माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. दिवचले मायनिंग निमाणे 12 वर्सांनी जाल्यार सुरू. हे मायनिंगेचेर मीन काडपाक जाल्यार सुरवात. ट्रक धन्यांनी उक्तायली खोस. गोंयकार तोंड दिता उदकाचे समस्येक, पूण गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो प्रचार चल्ला कर्नाटकांत. काँग्रेसीन भाजपाचेर केलो उतरांचो हल्लो, काडले उजरावन. सात एप्रिल मेरेन हवामान आसतलें सुकें. 8 ते 10 एप्रिलाक कांय सुवातींनी शिरशिरू येता पावस. हवामान विभागाचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मायनिंग जितली सुरू जावपाची उमेद लोकांक आसा तितलीच मुख्यमंत्र्याक आसा. दिवचल मिनरल ब्लॉक 1 खाला येवपी सेजा वेदांता मायनिंग निमाणे 12 वर्सांनी सुरू जाल्या. हे मायनिंगेचेर मीन काडपाक सुरू जाल्या, मात अजून मिनाची येरादारी सुरू जावंक ना. मायनिंग वेवसाय सुरू जाल्ल्यान खण वेवसायाचेर निबंधून आशिल्ल्या लोकांमदीं समाधान पातळ्ळा. पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट. एके वाटेन आचारसंहिता लागिल्ल्यान शिरगांवची पब्लीक हियरिंग रद्द जाल्या आनी आचारसंहिता आसून लेगीत सरकारान ही खण चालू केल्या. वेदांता सरकाराक 100 कोटी रुपया दिवपाचो आसा, तरी सरकारान ही खण सुरू करपाक तांकां परवानगी दिली. हो सरकार सामान्य जनतेचो पयसो मायनिंगेक लायता. वेंचणूक सोंपचे उपरांत जी चालू जावपाक जाय आसली ती आतांच सुरू जाल्या. डबल इंजिन सरकाराचे हे पावल सारकें आसा वय, लोक विचारतात. आयच्यान दिवचले ब्लॉक 1 ह्या ब्लॉकांची मायनिंग सुरू जाल्लेली आसा आनी गोंयान हो फर्स्ट ब्लॉक जाचें काम सुरू जाल्लेलें आसा. ताका लागून जे डिपेंडंट आसले तशेंच जे त्या वेवसायाचेर निबून आसले तेंच्यांनी समाधान व्यक्त केल्लेलें आसा की आतां तांकां बऱ्यापैकी काम मेळटलें. पूण पयलीं सारकी मायन सुरू जातली हेचेरूय प्रश्न चिन्ह आसा, कित्याक तर दिवचल ब्लॉक 1 तशेंच फुडें पिळगांव पावता तो आनी थंयसर लोकांचो खुबसो विरोध आसा ह्या मायनिंग वेवसायाक. तशेंच मुळगांव सायडीकूय लोकांचो विरोध आसा, तेंच्यांनी आपलो रागूय व्यक्त केल्लो आसा. पूण हो जो मायन ब्लॉक सुरू जाल्ल्या कारणान ते ट्रक मालक आसात तशेंच मशिनरी मालक तांकां आतां थोडी तकाय मेळटली. अजून ट्रान्सपोर्टेशन सुरू जावंक ना. आयच्यानूच तेंच्यांनी खण काडपाक सुरवात केल्ली अशी आमकां म्हायती मेळिल्ली आसा. पूण फुडें पळोवया की कशा तरेन ते लोकां मदीं ताळमेळ दवरून आपलो वेवसाय चलयतात ते. आयज खरोखरच मनाक इतकें बरें दिसता की गोवा सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हांच्या माध्यमांतून ही ई ऑप्शन करून जो प्रोसेस जावन ती होल गोव्यान जी पयली मायन जाल्या ती बिचोले ब्लॉक नंबर 1 ही सेजान घेतलेली आसा आनी ती मायन स्टार्ट जाल्ली आहा. आतां खरोखरच ट्रक मालक आनी जे डिपेंडंट आसले मायनिंगाचेर तांकां ही बरी गजाल, कित्याक 12 वर्सांनी हे मायनिंग जी इंडस्ट्री आहा ती चालू जाता. हितून जास्त तर जे ट्रक मालक आसा ते इतके त्रासान आसले आनी त्रासान पडलेले. आतां ही मायन चालू जातकूच तांकां खंय तरी एक बिझनेस मेळटलो, जेणे करून तेंची रिणां जावं आनी कितें ज्यो डिफिकल्टी आसा जावं पयशांचो जावं रिणांचो कितें जो इश्यू आहा तो तेंचो सॉल्व जातलो. एके वाटेन आचारसंहिता लागिल्ल्यान शिरगांवची पब्लीक हियरिंग रद्द जाल्या आनी आचारसंहिता आसून लेगीत सरकारान ही खण चालू केल्या. वेदांता सरकाराक 100 कोटी रुपया दिवपाचो आसा, तरी सरकारान ही खण सुरू करपाक तांकां परवानगी दिली. हो सरकार सामान्य जनतेचो पयसो मायनिंगेक लायता. वेंचणूक सोंपचे उपरांत जी चालू जावपाक जाय आसली ती आतांच सुरू जाल्या. डबल इंजिन सरकाराचे हे पावल सारकें आसा वय, लोक विचारतात. ही मायन सुरू जाली ती वेदांताक जितकी घाई आसा तितकी आमच्या मुख्यमंत्र्याकय घाई आसली हे मायन सुरू करपा खातीर. फास्ट वीक कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसतना शिरगांवचे पब्लीक हियरिंग रद्द जाता आनी कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसतना तेचे डीड ऑफ लीज एक्झिक्यूट जाता. ह्यो दोनूय गजाली वांगडाच कश्यो घडटात. आनी दुसरें अशें की फास्ट वीक कोड ऑफ कंडक्ट सोंपल्या नंतर इलेक्शन सोंपल्या नंतर ही मायन सुरू जावपाक जाय आसली, पण ती सुरू जावपा खातीर आमचें सरकार दिना. जे सरकाराक तो 100 कोटी दिवपाचे आसा जे अजूनय दिना, ते सरकार ताका मायन चालू करपा खातीर मात्र पूर्ण परवानगी दिता, पूर्ण कॉपरेशन करता. ही आमच्या गोंयच्या लोकांची शोकांतिका. हेचे कारण तिजोरींतलो पयसो न दिता तो ताका फावोर करता
आणि दुसरो व्हडलो फावर आतां केला मायनवाल्यांक, ज्यांच्याकडे सगळे घोटाळे केले मायनिंगचे बेकायदेशीर सगळे मायनिंग करून, ते म्हणजे कितें 60% स्टॅम्प ड्युटीन कपात, 60% स्टॅम्प ड्युटीन कपात केल्ली आसा त्यांच्या खातीर ही सगळ्यात व्हडली आमच्या खातीर सुदारण शोकांतिका. लोकांनी तेचेर विचार करूंक जाय की हे सरकार कोणाचें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. गोंयांत उदकाचो उणाव जाल्ल्यान राज्यांतल्या लोकांक त्रास जाता, जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत कर्नाटकांत वेंचणुकेच्या प्रचारांत व्यस्त आसा अशें म्हणत काँग्रेसीन बिरेस्तारा भाजपाचेर उतरांचो हल्लो करत तांकां उजरावन काडले. पळयात पुराय बातमी. उदकाची पातळी उणी जातली, मे महिन्यात परिस्थिती वाईट जातली अशें जीपीसीसीचे उपाध्यक्ष सुनील कौठणकारान काँग्रेस हाऊसात जाल्ले पत्रकार परिशदेंतल्यान नदरेक हाडून दिले. भाजपाचे नारी शक्ती हे उतर फटीचे आसा, कारण ते बायलांक उदक एकठांय करपाक त्रास दितात. फाटल्या वर्सा लोकांनी टँकरांनी पुरवण केल्ल्या उदका खातीर 2000 रुपया दिल्ले. अंदू हो दर चड वाडूंक शकता, हाचेर लेगीत ताणें बोट दवरले. डॉक्टर प्रमोद सावंत हो प्रश्न सुटावो करचे बदला शेजारच्या राज्यात प्रचार करता हे मान्य ना, कौठणकाराचे म्हणणे. प्रचार बीजेपीचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत कर्नाटका प्रचाराक गेला. तो थंय कर्नाटकाचो एक्स चीफ मिनिस्टर कुमारस्वामी हाचो प्रचार करता आसतना ताची इमेज व्हायरल जाल्या. त्याच बरोबर बीजेपीचे काही लिडरां बरोबर तो बसून ते ब्रेकफास्ट करता आनी कितें करता, खंय भोंवता, प्रचार करता, ही इमेज आज सगळ्या गोंयकारांनी पळयल्या. म्हाका दिसता हो आतां एप्रील म्हयनो सुरवात जाल्या आनी गोंयान वेगवेगळ्या भागांनी उदकाची पोर्टेबल वॉटर, ड्रिंकींग वॉटराची सिवियर शॉर्टेज जावपाक लागल्या. फाटल्या म्हयन्यानूच ह्युमन रायट कमिशनाच्यान सुद्दां सरकाराक वॉटर शॉर्टेजी वयल्यान नोटीस गेल्ली आनी वॉटर शॉर्टेज हो आज एक गोंयान सामको सिरियस विशय जाला. फाटल्या वर्सा आमी पळयल्या की असोच जेन्ना समर सिजन गरमेचो तेंप आयलो, गोंयचे वेगवेगळ्या भागांनी सिवियर एक्यूट वॉटर शॉर्टेज जाली. उदक नळाक तर येत नासलें, त्या भायर गव्हर्मेंट टँकरान सुद्दां PWDच्या उदक सप्लाय करपाक फेल जाल्ले आनी गोंयच्या लोकांक कितल्याशाच भागांनी प्रायवेट टँकरांचेर डिपेंडंट रावचें पडलें. काँग्रेस पक्षान तेन्नाय हे गजालीचेर आवाज उठयल्लो आनी मेळयल्ली ती फक्त एश्युरन्सीज. पण आज आमी पळयता की 1 वर्स जालें, परिस्थिती सेम आसा. आजूय उतोर्डा सारक्या जाग्यार, बानोड्या सारक्या जाग्यार आनी गोंयचे वेगवेगळ्या भागांनी, सालेली सारक्या जाग्यार, हे हांव तुमकां 2-3 फक्त एग्जाम्पल्स दिता. पण म्हाका दिसता मॅक्झिमम गोंयच्या जाग्यांचेर आज एक्यूट वॉटर शॉर्टेज जावपाक सुरवात जाल्या. गव्हर्मेंट कंप्लिटली फेल जाला आनी मुख्यमंत्री हो PWD खात्याचो मंत्री आनी PWD खात्याचो मंत्री हे नात्यान स्मूथ वॉटर सप्लाय हो मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी आसली. पण मुख्यमंत्री आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी एक रिस्पॉन्सिबल चीफ मिनिस्टर आनी रिस्पॉन्सिबल PWD मिनिस्टर हे नात्यान कंप्लिटली फेल जाला आनी प्रचार करपाक कर्नाटकान भोंवता. गोंयांत आमी पोरूं जी एक्सपिरियन्स घेतलेले की उदकाची शॉर्टेज जाल्ल्या कारणान लोकांक प्रायवेट टँकरांचेर डिपेंडंट रावचें पडलें. काल पयर आमी पळयलां की प्रायवेट टँकर आनी कसले टँकर वापरून रस्ते धुल्या, पण लोकांक पिवपाक उदक सप्लाय करपाची कॅपॅसिटी सरकारा कडेन ना. आपले कर्मां धांपपा खातीर आनी कर्मां लिपोवपा खातीर रस्ते धुवपाक टँकर वापरतात, पण लोकांक पिवपाक उदक सप्लाय करपाची कॅपॅसिटी ह्या सरकारा कडेन ना. सरकार कंप्लिटली फेल जाला. पोरूं एक जी आमी परिस्थिती निर्माण जाल्ली पयली ती म्हणल्यार वॉटर टँकर प्रायवेट 2,000 रुपया चार्ज करपाक लागले. एक टँकर 8,000, 7,000, 8,000 लिटराचो 2,000 रुपया कमीत कमी चार्ज करतालो. तोय बी टँकर जर आज ऑर्डर केलो जाल्यार एक दीस सोडून मागीर मेळटालो. म्हणल्यार अक्षरशा पिवपाच्या उदकाक गोंया सारके धाकटे राज्यान इतलो त्रास. BJPचें आश्वासन आमी खूब वर्सां जालीं आयकता, 12 वर्सां ते राज्यान सत्तेर आसा की 24 वरां वॉटर सप्लाय दितले म्हणून. हांव म्हणटा 24 वरां सोडा, तुमी 4 वरांच सप्लाय दिवं अजून पर्यंत पावूंक ना. रिकॉर्ड्स काडा आनी चॅक करा तांची भाशणां, 24 वरां वॉटर सप्लाय प्रॉमीस केल्लें काय ना तें. पण आज सगळ्यान वायट दिसता गजाल ती म्हणल्यार हो गरमेचो म्हयनो सुरू जाला, लोकांक उदकाचें कन्जम्पशनूय लोकांचें वाडटा. अशा परिस्थितीन
भुरग्यांचे एग्जाम्स आसता, हे परिस्थितीन उदकाची एक्यूट शॉर्टेज जावप, लोकांनी कशें जगपाचें? एक फॅमिलीक तुमी गृह आधार आनी कितें म्हणून 2000 आनी कितें दिता, पण एक टँकरूच 2000 रुपया पडटा. म्हयन्याक जर एक 4 टँकर हाडचे पडले जाल्यार म्हाका दिसता 8000 थंयच सोंपले. लोकांनी आपलें घर कशें चलोवपाचें? गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आमचे गोंयचें आदलें दायज आधुनीक काळात शेणत चल्लां, पूण काणकोणच्या कांय वाठारांनी आदलें दायज पारंपारीक पद्दत चालरिती अजून मेरेन तिगोवन दवरल्यात. देखीक खोतीगांव. पळयात खोतीगांवची नाचण्याची पिकावळ काणटना दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकर. आयचे जग हे सामके तंत्रज्ञानाचे जग आणि प्रत्येक गजाल आयज आमी मशिनाच्या आधाराचेरूच करता. साद्यांतल्यो साद्यो गजाली सुद्दां आयज प्रत्येक जण मशिनाचेर आज डिपेंड रावन करपाक लागला. जर तर केन्ना मशीन ना किंवा जी मशिनां ज्या आधाराचेर चलता, जे इंधन ना, लायट्स किंवा त्याच बरोबर पेट्रोल्स किंवा बाकीचे डिझल अश्यो जर ना जाल्यार आमकां खुबशे प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाता. पूण आदल्या तेंपार जे लोक आशिल्ले आमचे, ते लोक प्रत्येक गजाल जे आसा आपल्या स्किलीन काम करताले. जेन्ना केन्ना ते भात करता आसत, ना जाल्यार गोणे करता आसत किंवा कांगू वरय अशी पिकां जरी करता जाल्यार ते स्वताच ती पिकाचे व्यवस्थितपणे तांदूळ करपा खातीर तांचे कडेन एक वेगळ्या तरेचे कौशल आशिल्ले. सुरवातेक मनशांनी हे कौशल आपणायत आसतना काणप ही पद्दत वापरली. ताजे नंतर लाकडाच्यो गिरणी आयल्यो, ताजे नंतर फातराच्यो गिरणी आयल्यो आणि ताजे नंतर मागीर नवी नवी मशिनां आता सुरू जाल्लेली आसा. पूण आयज आमी खोतीगांवांतल्या अमक्या एका अशा गांवांत आसा ज्या गांवांत इतली आधुनीक तंत्र आयल्या आसतना सुद्दां जे रागी म्हणजे जेका आमी गोणे म्हणटा, मराठीन ताका नाचणे आमी म्हणटा, ते नाचणे जे आसा व्यवस्थित क्लियर करपाचें काम म्हणजे आधुनीक पद्दत म्हणजेच नाचणे आसा ते सिस्टमॅटीक करपाची पद्दत म्हणजे जेका आमी काणप अशी पद्दत म्हणटा, ती काणपाची पद्दत हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. आमचे मदें जे हांगासर पद्दत काणपी आशिल्ले मनीस ते हांगाच आसा आमचे मुखार. आमी ताका विचारया आनी जाणून घेवया नेमकें हें कितें प्रकरण गा म्हणून. तुमी आतां हांगासर दोग जाणां कितें करताले? काणटाले म्हळ्यार ते गोडे फारयता म्हणजे फारोवप म्हळ्यार कित्या खातीर फारोवप ते? दिवाळ जावपा खातीर. आनी फारयना जाल्यार कितें जाता? फारयना जाल्यार ते हें उरता न्हू तेका खतखटी. आनीक हे कितें हें कितें म्हणटा? काणण. आनीक ह्या काणणां हें कितें लायला? ते लोखणाची अणस. आनीक ते हें कित्याक म्हटलां बाबू? ते काणटा आसतना ते निवळ जावपा खातीर. आनी हें लाकूड कसलें वापरता? बिल्लाचे. बिल्लाचे कित्याक वापरता? आनी कितलीं वर्सां सुमार जाली? तेका कमी 40 वर्सांनी दिली आसतली. 40 वर्सां म्हणजे आनीक सुमार कितलीं वर्सां सुमार येतली? आतां हांव ती सांगू. म्हणजे हे जे आसा तुमी हे फारयताले म्हणटा पळय, गोणे फारयताले म्हणटा, त्या वेळाचेर जमनीक तुमी आनी कितें घातलेलें आसा काय जमनीचेरूच धडयताले तुमी? पयलीं आमी जमनीचेर वान काडून हें करताले, धडयताले, काणटाले. आनी आतां? आतां आमी आतां भात बी काणटा जाल्यार ते खोडीचेर लाकडाचे बुंड हाडटा आनी तेका वान घालता आनी मागीर तेजेर काणटा. ती निवळ जावपा खातीर. खोड कितें अमक्या लाकडां बी असली तशी उरता काय खंयच्या रुखा कोता येता? कसलीय कोता येता, कसल्या रुखाक. आनीक अंदाजे समज एक मनीस समज अशें करून काणो लागलो जाल्यार दिसा अंदाजे कितले सुमार काणो शकता? एक भांड म्हळ्यार कितलें जाता तें? एक भाताचें भांड म्हण या न्ही, एक खाणीभर खाण भात एकट्याचें.
आनीक एक बरोबर अशें आतां तुमी दोग जण काणटाले, एक बरोबर तुमी अशें कितले जण काणूं शकता वांगडाक? वांगडा 3 जाणां. 3 जण तेज्या वयर काणूं शकता? आमकां काणा तेजे वयर. पयलीं हें काणटाना गाणें बी म्हणटाले म्हण आयकलां, खरी गजाल? आमकां तशें कांय आमकां खबर ना रे. आतां पयलीं गाणें करताले म्हळ्यार ते पयलींचे बायलो करताले न्हू ते. आतां कोण करता पयलीं करताले. पूण आतां सगळे लोक कितें तांदूळ जाल्यार भात जाल्यार सगळें आसा तें मुश्तार व्हरता. जाल्यार तुमी काणो कित्याक बदली? इतली पयली पद्दत कित्याक सुरू केली तुमी? पयलींची पद्दत म्हळ्यार तेका आतां ते हें आसलें पण तें कितें म्हणप तें म्हाका कळना. कुणो हय कुणो आसलेलो तो आतां सुटना न्हू तो बेश्टो मिसनाकीर म्हणून आमी काणपाक घेतली. ते काणले जाल्यार ते निवळ जाता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. 100 परस चड कलाकारांचो आस्पाव आशिल्ले ईश्वर निश्ठाची मंदियाळी हे महानाट्य दिवचले रंगले. दिवचलच्या मठ मंदिरात या नाटकाचो पहिलोच प्रयोग जालो. प्रत्यक्ष मी परमेश्वर जरी तुझ्याशी चालत बोलत असलो तरीही सद्गुरु कृपेशिवाय मनुष्य पूर्णत्वास येत नाही. प्रत्यक्ष तू माझा सखा असू नाही. होईल नाम्या. या सगळ्याचा नियंता मी आहे. ते कुंपण घालण्याचा मला पूर्ण अधिकार आहे. या जगाचा नियंता तो एकच परमेश्वर. आपण सर्व त्याच्या हातातील पाऊले आहात. त्यामुळे मी करता, मी करविता हा निव्वळ भ्रम आहे. शिगम्या निमतान दिवचलच्या भितरल्या पेटेंतल्या श्री शांतादुर्गा देवीच्या मठान मंगळार सावन नाट्य महोत्सवाक सुरवात जाल्या. ईश्वर निश्ठांची मंदियाळी या महानाट्यान नाट्य महोत्सवाचो पड्डो उगडलो. गोंयचे कादंबरीकार चंद्रकांत गावसाचे हे नाटक. धर्मशास्त्र विरोधी आहे. यासारख्या साधा चिंतन माझ्यासारख्या धर्म मार्गदर्शनाला धर्मशास्त्र शिकविणार हे कुंपण पडून तू माझा अपराध केला आहे. ईश्वर निष्ठांची मांडणी हे आज आमचे महानाट्य झाले. तिथून 100हून जास्त लोकांनी कलाकारांनी भाग घेतिल्लो. ते उत्कृष्टपणे हे जाणाचं त्याचं सादरीकरण झालं आहे. त्याचं कारण म्हटल्यार 1-2 महिने झाले आम्ही जी प्रॅक्टीस करताली त्याच्या आयज चीज जालें अशें म्हणूं येता. हें नाटक सादर करण्या फाटलो एक विचार असो आशिल्लो की आमकां संत खबर आसा पण ह्या पयलीं जी नाटकां आयली ती प्रत्येक संताची वेगवेगळी येयली. संत ज्ञानेश्वर, संत तुकाराम, संत गोराकुमार ही प्रत्येकाची वेगवेगळी नाटकां इंडिव्हिज्युअल. पण ती सगळ्या संतांची एकीकडे घेवन एक नाटक घेवचें अशें आमच्या लेखकाक दिसलें. आनी त्या लेखकान म्हाका म्हटलें की हें नाटक तूं दिग्दर्शीत करूं शकता काय कितें. हांवें म्हणलें हय. सो आमी बसले आनी आमी डिस्कशन केलें खंयचे खंयचे संत येवं शकता आनी त्या प्रमाणे ह्या संतांची जी जिवन गाथा तातूंतलो खंयचो भाग आमी घेवपाचो आनी तेचें लिखाण करपाचें हें थरलें. आनी त्या नुसार तेचें लिखाण जालें. आनी तेच्या उपरांत हाका कितले कलाकार लागतले, कितलो खर्च येतलो हेचो विचार आमी केलो आनी हें कोण करूं शकता. सो पिक्चरचो जो हो ग्रूप आसा तातूंत मनोज चणेकर, संतोष पाटकर हे जे आसा मुख्य तेंच्या कडेन हांव उलयलो. हांव 25 वर्सां जालीं हांवें तांची नाटकां दिग्दर्शीत करता. ह्या वर्सा हांवें तांकां म्हटलें अशें नाटक आहा, नाटक न्ही तर महानाट्य आहा, तुमी करूं शकता काय. हांव तुमकां सगळे तरेची मदत करता. आनी त्या रितीन तेंच्यांनी होकार दिलो आनी आयज हे महानाट्य. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी भक्ती पै बाळगी. घेया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. FC गोवान वास्को स्पोर्ट्स क्लबाक हारयलो. 5-0 अशा गोल फरकांनी GFA प्रोफेशनल लिगांत FC गोवान जैत जोडले. बाणावली SAG खेळा मळार GFA प्रोफेशनल लीग जाली. FC गोवान वास्को स्पोर्ट्स क्लबाक 5-0 अशा गोल फरकांनी हारयलो. पळयात रंगिल्लो खेळ.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. 7 एप्रिल मेरेन हवामान सुके आसतले, जाल्यार 8, 9 आनी 10 एप्रिलाक कांय सुवातांनी हळुवार पावस शिरशिरू येता. सकाळी एकसुरे सुवातेर उथळ धुके आनी दव पडटले. फुडल्या 5 दिसां खातीर चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना, हवामान विभागाचो अदमास. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.